Hello friends, welcome to our new channel that is Educational Planet. So friends, हे आमचे नवे चॅनल आसा. हेची सगळी डिटेल तुमकां फुडल्या व्हिडिओन मेळटली की हे चॅनल कित्या खातीर आनी कितें हे चॅनलान तुमकां पळोवपाक मेळटले. सद्या हांव तुमकां दाखयता बारीक बारीक क्लिपिंग्स. हो एक व्हडलो इव्हेंट जाल्लो आनी त्या इव्हेंटाचें नांव जावन आसा बालमेला. सो हो बालमेला चिल्ड्रन डे खातीर जालो आनी तो जाल्लो बिग फूट लोटली गोवा हांगा. बिग फूट तुम्ही ऐकलं आसतले. सो हो ऑर्गनायज करता बिग फूट ट्रस्ट आणि जनुगाई ट्रस्ट. आणि हांव हे जनुगाई ट्रस्टाचे एक मेंबर जावन आसा. खूब वर्सां पयलींच्यान हांव तितून आसा. पयलीं हांव खूब काम करतालें ते NGOचे वांगडा एज्युकेशनल फिल्डांनी हांवें थंय काम केलां, रेमेडियल एज्युकेटर अशें म्हणून. आजून हांव थंय कनेक्टेड आसा. सो अशी वेगळ्या वेगळ्या जाग्या वयल्यान भुरगीं येतात. सो ही म्हाज्या वाड्या वयली आनी म्हाजी भुरगीं तितून इन्क्लूड आसा. सो आमी 18 ते 20 भुरगीं व्हेल्ली अलॉंग विथ 2 वॉलंटियर्स आनी बाकी अशी दुसऱ्या प्लेसींतली खूब भुरगीं आसता. तुमकां दिसता आसतलें खूब व्हडलो स्पेस आसा आनी भुरगीं खूब कितें त्या दिसा एन्जॉय करता, शिकता. फूल डे आसता तो इव्हेंट. आनी हो 21वा 21st बालमेला आसा. म्हणजे 21 वर्सां जालीं. इवन म्हाज्या मातशें भुरगेपणां सुद्दां हांव एकदां गेल्लें. सो थंय जाता तरेकवार गेमी. भुरग्यांक कावंटर लागलेले आसा. ते कावंटरार वचून भुरगीं अशीं खेळटा. मागीर तांकां ईच एंड एवरी कावंटराचेर गिफ्ट्स मेळटा सगळ्या खातीर. अशें न्ही की कोण जिखता हें ना तशें ना. आनी हे पळय आमचे ट्रॅफिक सेलांतल्यान 2 पुलीस ऑफिसर्स येयल्ले आनी ते भुरग्याक सगळें इन्फॉर्मेशन दिताले अबावट ट्रॅफिक रुल्स आनी सगळें कितें ते सांगताले. सो तेवूय तांकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी भुरग्यांक. प्लस थंय अशें सगळें तयारी ऑर्गनायज केल्ली की 2-2, 3-3 वॉलंटियर एका स्टॉलार रावताले आनी अशें टर्न बाय टर्न भुरग्यांक कितें ना कितें खेळपाक मेळटालें. आतां हो बॉल येते आर्कान घालपाचो तो टास्क आसलो. सो हो ग्रूप गेलो की दुसरो ग्रूप येतालो. अशें सगळे कावंटराचेर भुरगीं वयतालीं आनी खेळोन मजा करून त्या कावंटरा वयल्यान दुसऱ्या कावंटराचेर वयतालीं. आनी सगळे थंय इतलीं झाडां बीन आसा आनी ही सगळी रबर ट्रीज मिक्स दुसरी आसा बट ती रबर ट्रीज आसा. आनी थंय शेड आसा सारकी आनी भुरग्यांक खेळपाक बीन स्विंग स्लायड कितें कितें आसा. आनी अशें अरेंजमेंट केल्ली बिग फूट ट्रस्टान अलॉंग वीथ जनुगाई ट्रस्टान की सगळ्या भुरग्यां खातीर ब्रेकफास्ट जेवण सगळें आशिल्लें. सो आपलो ग्रूप वॉलंटियर्स आसा पळय ती तांकां थंय व्हरतालीं आनी सगळें दितालीं. कुपनां केल्लीं. कुपन म्हळ्यार कुपन तशें न्ही, जस्ट एक नंबर दिताली. ग्रुपाक नंबर दिल्लो. सो ते वॉलंटियरान वचोन नंबर ऑफ चिल्ड्रन सांगून जेवण हाडपाचें. हे पळयात हे कितें पळय वक्ल लावपाचें गांधीजीच्या दोळ्यां कडेन दोळे धांपून. सो भुरगीं खूब जाणांनी भुरग्यांनी हेय बीन अशें मजा घेतली. सो मजा कशी तांकां खंय लायता तें पळोवया अशें. आनीकय बाकी जाग्यार बऱ्यो बऱ्यो गेमी दवरलेल्यो भुरग्यांक. सो हांव लास्ट इयरूय बीन म्हाज्या वाड्या वयल्या भुरग्यांक घेवन गेल्लें. तेज्या पयलीं हांवें केन्ना तशें व्हरूं ना. आमी वयतालीं. बट लास्ट इयराच्यान आमी स्पेशल भुरग्यांक घेवन वयता. आनी ही आमची भुरगीं खूब उमेदीन फूल डे तेंचो बरो गेलो. असो तांकां बेल्ट दिल्लो. आनी हो छोटा भीम पळय बास्केट घेवन रावला. सो बास्केटबॉलान घालून ती खेळटाली. आनीक अशें कावंटर आसले की जंय तांकां नेल आर्ट करपाक मेळटालें, आर्ट ड्रॉइंग कलर करपाक मेळटालें. मेहंदी कावंटर दवरलेलो. मागीर टॅटू काडपी एक मनीस हाडलेलो. पळय हो मेहंदी कावंटर. आनी हांवूय थंय बसलेलें. सो खूब भुरग्यांक अशी मेहंदी घातली तांकां उमेद दिवपाक. म्हणल्यार तांकां हॅपिनस. कित्याक तितून अशीं भुरगीं आसा जीं लेस फॉर्च्युनेट आसा, जांकां म्हळ्यार फायनान्शियली खूब प्रॉब्लम आसता, एज्युकेशन घेवपाक प्रॉब्लम आसता. प्लस खूब भुरगीं स्लम एरियेंतल्यान सुद्दां येयल्लीं आसा. सो अशीं भुरगीं आशिल्लीं स्पेशली ते तांकां लागून जांकां केन्ना एक प्लॅटफॉर्म मेळोना. आनी एक 2 फुटबॉल प्लेयर येयल्ले तुमी वळखता आसतले. म्हाका सारकी तेंची नांवां खबर ना. ते येवन भुरग्याक मेळून गेले. आनी हो आमी इल्लोसो डान्स परफॉर्मन्स केल्लो. सॉंग हांव घालूंक शकना मागीर ताका कॉपीरायट लागतले. सॉंग आमी केल्लें तें तारे जमीन पर. तेजेर हांवें हो डान्स भुरग्यांक शिकयल्लो. थोडी आमची फॅमिलीची भुरगीं आसा आनी थोडी जनुगाई पळय थंय रेमेडियल क्लासीस चलता मालबाटान. थंय ऑफिस आमचें. थंय जीं भुरगीं येता न्हू तांकां शिकयल्लीं. म्हळ्यार हांव जेन्ना ऑफिसान येतालें तेन्ना तांकां शिकयतालें मातशें करून. फूल डान्स कंप्लीट केलो आनी तो परफॉर्म केलो आमी. सो हे डान्साचे थोडे क्लिपिंग्स. आनी मागीर
हो अचिवर एवॉर्ड कोणाक दिता, जी गरीब भुरगीं जांकां कितें प्रॉब्लम आसा, फॅमिली इश्यू आसा, तरी सुद्दां ती शिकता, एज्युकेशन कंप्लीट करता. थोडी भुरगीं कामाक वचून सुद्दां शिकता, तांकां तो अचिवर अवॉर्ड स्पेशली दवरलेलो खूब भुरग्यांक मेळून. आनी अशें करून फूल डे टू इवनींग आमी भुरग्यांक सारकी हांगा मजा केली, तांकां बरें खेळयलें आनी अशी आमी सांजची मागीर रिटर्न वचपाक भायर सरली. सो फ्रेंड्स, चलात तर हो व्हिडिओ तुमकां दाखयलो, शेअर केलो बालमिलाचे बद्दल सांगपाक. हांव व्हिडिओ हांगाच एंड करता. फुडल्या व्हिडिओन आमी मेळोया आनी फेस टू फेस उलोवया आनी तुमकां फूल चॅनलाचें हांव इंट्रोडक्शन दितलें. हो चॅनल चड करून हे भुरग्यां खातीर एज्युकेशनल चॅनल आसतलें. हितून तुमकां कितें मेळटलें तें सगळें कळटलें. सो स्टे ट्यून. चलात तर, बाय.